only you and me. We were young and wild and free. And now nothing can take you away from me. We've been down that road before, but that's over now. You keep me coming back for more. And baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need, and I found it there in your heart. It isn't too hard to see we're in heaven. Turn your world around, bring you up when you're feeling down. Now nothing can change what you mean to me. Oh, there's lots that I could say, but just hold me now, 'cause I never light the way. And baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need, and I found it there in your heart. It isn't too hard to see we're in heaven. I've been waiting for so long for something to arrive, for love to come along. Now our dreams are coming true, through the good times and the bad. Yeah, I'll be standing there by you.
From the moment I held her in my arms, a part of my heart became hers, and I could barely breathe. How precious this life, I could see you in her eyes, and oh, how sweet her smile. Lord, I pray for wisdom and strength to guide her through this life, to help her grow, to help her know how to be the woman you want her to be who you created her to be. For to do your will is my desire, and I'll do everything in my power to give her the keys and the knowledge and dreams to help her have all that she needs. I pray for all of her days and all of the ways that she can be a blessing for you. Lord, I give back my daughter to you. Time, it passes so fast. Please let the moments and memories last. From the moment I held him in my arms, a part of my heart became his, and I could barely breathe. How precious this life, I could see you in his eyes, and oh, how sweet his smile. Lord, I pray for wisdom and strength to guide. Hiding from the rain and snow, trying to forget but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. So many people all around the world. Tell me, where do I find someone like you, girl? Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what lovers haven't got a clue. Show me that wonders can't be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Lovers now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is.
सर्वांच्या देवा आमच्या स्मरण कर. बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सदां आमचो दिसपट्टो राज आमकां आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमोशता तशें आमची बदका भोगोस आनी आमकां राल्लेपणां दिवं नाका, पूण वैरांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं देवाची स्त्री फळ तुझ्या जेजू. भगवती मरिये वचने आमोया खातीर नितीकर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मोगाच्यानो आज विल्मा ताच्या फुडाराक बरें वचच्या खातीर आनी रेस्पाराक मिलाग्रिस आय देवसाच्या इगर्ज मिलाग्रिसमाच्या इगर्जेंत रेस्पाराक वेचे ह्या संदर्भात ताका बरें मागया, ताची जिणी बऱ्या तरान जावं दी आनी घरच्या आत्मा ताका बरें बेसांव दी. हें कार्य सुबीत जावन सोडून दी आनी सर्व आमचे बेसांवताचेर आसूं दी आनी बऱ्या तरान ताची जिणी मुखली जिणी नंदान जावं दी म्हणून आमी सर्वेश्वर देवाकडे मागता आसतना घरच्या आत्मा खातीर एक आमच्या बाप्पा एक नमान मरिये पेटवल्या. आमच्या सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमोशता तशें आमची बदका भोगोस आनी आमकां राल्लेपणां दिवं नाका, पूण वैरांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता तुझ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मरिये वचने आमोया खातीर नितीकर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. शास्त्राचो ईश्वरी तात्का येशुने आनी नंतर प्रकाश तांचेर पंपदे समाधानाचे विषय घेवन आमेन. विल्माच्या बरेपणा खातीर एक आमच्या बाप्पा नमान मरिये पेटवल्या. आमचे बाबा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता तुझ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मरिये वचने आमोया खातीर नितीकर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. आज आमी ह्या फैनाच्या वेळार फैन आमी वचोन येसर आनी सर विघ्नांतले आमकां सोमी देव राखच्या खातीर एक आमच्या बाप्पा एक नमान मरिये पेटवया. आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमोशता तशें आमची बदका भोगोस आनी आमकां राल्लेपणां दिवं नाका, पूण वैरांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता तुझ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मरिये वचने आमोया खातीर नितीकर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. मरियेचे कोणतार गावया. मरिये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सगळी, उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सशी येता विघ्ना आनवारां सुखा दुखान, माय तुजो आदर मागता. विघ्ना आनवारां सुखा दुखान, माय तुजो आदर मागता. मरिये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सगळी, उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं. गाय सोवे आमकां बऱ्या शुभाशी भगवंती देवाच्या नावाने मनातल्या बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Showers of blessing, this is the promise of love. There shall be seasons refreshing,
sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops roundness are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. I don't know, but I believe that some things are meant to be, and that you make him better me. Every day I love you. I never thought that dreams came true. But you showed me that they do. You know that I learned something new. Every day I love you. 'Cause I believe that destiny is out of our control. And you never leave until you love with all your heart and soul. It's a touch when I feel bad. It's a smile when I get mad. All the little things I am. Every day I love you. सगळी चीनबरोबर सांगाताची येतो आपण समोर लग्नाचे संदेश पुढच्या खातीर या देवखंडीलाक तुमी आयल्यात तुमच्या ह्या निर्धाराक आमी सगळीं विसपा आनी थोडीशी अर्ज वचून पावता. देव तुमच्या निर्धाराचेर आशिर्वाद घालो म्हणून प्रतीक बसून दिसता.
आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. साक्रामेंत दिवंक पवित्र स्नान दितात, कुंभार दितात, क्रिस्म दितात, पूण लग्नाचो साक्रामेंत जोडचो तुमी एकामेकाक दिवचो. देखून आसो हातू पवित्र सभाइतल्या व्हड जबाबदारीचो साक्रामेंत तुमी एकामेकाक दिवंक आज हांगासर आल्तारी मुखार हजर आसा. असो हातू समजून तुमकां सांगता हाडल्या देवाक अर्घा तुमच्या आवय बापायक कुटुंबाच्या सदस्यांक देवान कितें तुमकां फाव केला ताका अर्घा पेटयत आसतना आजो आनी सांगता आसा खालत्या आनी नितळपणान हो साक्रामेंत जोडूंक योग्य जावच्याक तुमचे मुनेपण पातकाय घडी बरोवंक ना सांगला दूख धरून देवा लागचे आनी एकामेका लागचे बक्षणे मागले. आनी आमी मोगाच्या भाव भिन्न तांच्या मोगाची सांगता मेळ्ळ्या वाचता ह्या जोड्याचे देवाच्या कृपेचो शिवर देवन ह्या घडी मागया. तांच्या अर्घा बलिदानांत आमी वांटेली जाता आसतना आमी देवाक मानवत आसली जावच्याक आमची मुनेपण पातकां आमी वळखून घेवन बक्षणे मागया. मुजुगण्या उसारून संता मनान चिंतून तोंडाक उसारून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून आनी हो सदांच संवकार सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. तुझे वेदी मुखार लग्न दे कोणता तशीच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना.
एफेस गऱ्यांक बरयल्या पत्रांतले वसाक भावा भयणीनो क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाक आमचे कसो देवाक मानवले सुवासेक बलिदान कसो समर्पण दिलो. क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक कालते जावन चला. पत्नीन आपल्या पतीक सोम्याकच काल जाल्ले बरी काल जावन चला जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीसो म्हणजे पवी सभेचो तारक आनी मस्ताक तसोच पती आपले पत्नीचे मस्ताक. आनी जशी पवी सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नीन सर्व संगतींनी आपल्या पतीक काल जाय. पतीनो क्रिस्तान पवी सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवी सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावेन जावच्याक आनी महिमेन पडजोडलेली एक कणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान शुद्ध करून पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपन दिलो. हेचपरी पत्नी जसो आपल्या कुडीचो तो मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदेंच आपल्या कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचो तो पालन पोशण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे संदेश. पवित्र पुस्तकान म्हणलें आसा दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपल्या पत्नीक एकवटतलो. तीं दोगांय एक कूड जातली. हें एक व्हड गुटाचें सत्य. क्रिस्ताक आनी पवी सभेक तें लक्ते जाता म्हूण हांव सांगतां. म्हणटाच तुमकांय तें लक्ते जाता. तुमचे मदले हर एकलो आपल्या पत्नीचो मोग करूं, पत्नी आपल्या पती ते मनान चलूं. देवाचे उतर देवाचे उपकार.
नगराच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाक आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूच्या आवयन तांकां सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा. जोदेवांच्या सुद्दाताराच्या दस्तुरे प्रमाणे एकेकान 2 या 3 कोळशे सोमचेत आसले. फातराचे 6 मांडे थंय आसले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते कांट पर्यान भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सश्यो व्हरा. तांणी ते व्हरून दिले. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हणून तांकां कळीत नासलें. उदक हुस्पून व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें बरें ताका आपोवन तांचे लागीं म्हळें, कोणी जाल्यारय उंची वायन पयलो वांडटा आनी सयऱ्यांनी दोश पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यान भितरूच दवरलाय. हे आपले पयले असर्ये जेजून गलिलियाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली. आनी ताचे शिस ताका सत्मानूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका ओ क्रिस्ता. एक दीस जॉय विल्सनान मागच्या दोळ्यान विल्मा शारोनाक पळयलें. रूपणे ताचें नियाळून ताचें मन ताच्या मोगार पडलें. पयले फावटी काळीज ताचें आनी एकल्याच्या मोगाक आशिल्लें. मळबा वयल्या सुकण्या भाशेन उबोवंक लागलें. काल म्हणटालो फादरांनी की उबोवनूच आसा म्हणून. मोगाच्या जॉय विल्सन आनी विल्मा शारोन, देवान आज तुमच्या दोगांनाचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर बेसांव घाला. एकामेकाक सोदून 2 गांवांत थावन एक गांवाक, एक कुटुंबाक एक जावच्या खातीर तुमकां एकामेका खातीर दिला. तुमच्या मोगान आज दोनूय कुटुंबांत कितलो संतोश जाला तांच्या हर एकल्याच्या मुखामळार जे कोणाक आसा ती म्हाका दिसता थंयसर फुल्ल्यान सोबीत फुलां. त्या देखून तुमचे मदीं आज घडचो तो बांद सदांच उरोवंक जाय. आनी विल्मा, तुवें नव्या वर्सो उजवाड जावंक जाय. तुमचो मोग पळोवन मळबा वयल्या संद्र तारांक सयत लज भोगूंक जाय. आनी तुमच्या मोगा वरवीं दोनूय कुटुंबांत मोगाची लारां सदांच वाडोवंक जाय. एक दीस एक घोव आनी बायल घरांत आंगणांत बसून आसली. आनी थंयसर पळयत आसतना संजेच्या वेळार तांच्या घरची एक माजर आनी एक पेटो हर एकल्याच्या घरा आसा. बारीच मोगान म्हणले भशेन आसली. बारीच मोगान एकामेकाच्या आंगार उडोवन मोगान आसली. आनी घोव म्हणा लागलो, थंय पळय कितल्या मोगान आसा पळय ते पेटो आनी ते माजर. आनी बायल म्हणाली, युजली बायलेन जाप दिवची तशीच म्हणवचें ना. पयलें तांकां बांदून पळय, मागीर तुका कळटा म्हणून. हय, पेट्याक आनी माजराक सांगाता बांदल्यार तुमकां कळीत जाता कितें कळटा. येदोळ म्हणसर तुमी दोगांय मोगांत आसल्यात. आनी आसतावन तुमकां तुटना तसल्या कांटीन सांगाता एक करून बांदलेल्यात. आयच्या पयल्या वचपान थंयसर सांगलेलें आसा, पोतिणेचो मोग करतना आपणाचोच मोग करता. पोतिणेचो मोग करतना आपणाचोच मोग करता. कित्याक म्हळ्यार आसतावन तुमी दोगांनय तुमी एक जातेल्यात. हें उतर थंयसर सांगूं ना की पोतीचो मोग करतना ती आपणाचो मोग करता. इट इज टेकन फॉर ग्रांटेड. त्या देखून
आसतावन तुमी दोगांच जावनास, दोगां कितें आसात एक जातेल्यात आनी तुमी केदाळा अन्येकल्याचो मोग करतात तवळ तुमचोच तुमी मोग करतात आनी केन्ना तुमी अन्येकल्याचो मोग करचो रावयतात तुमी तुमचोय मोग करचे ना. सो यू चूज वेदर यू वॉन्ट टू लव ऑर टू बी लव्ड. ह्या देखून मोग करूंक जाय न्ही या अन्येकल्यान तुमचो मोग करूंक जाय, बोथ आर द सेम. दोनी सांगात आसात, तुमी आज तेंचो तुमी डिसायड करूंक जाय. मॅरेज इज अ कॉलिंग थ्रू लव, फॉर लव अँड टू बी इन लव. कितें जावन आसा काजर? काजर जावन आसा एक आपोवणे, लग्न जावन आसा एक आपोवणे फॉर लव, मोगा खातीर. टू बी इन लव, मोगांत उरचे खातीर, अँड थ्रू लव, मोगाक. ह्या देखून हे काजर आनी मोग हे दोनी विंगड करूंक जावंकूच जायना, ती दोनी एकच जावन आसात. आमोरिया लितीश म्हणल्यार परिपत्रांत बापसाहेब अशें म्हणटा, लग्न एक उत्तीम देणें जावन आसा. इट्स अ गिफ्ट आनी तें एक आपोवणें देवाचें आनी आपोवण्याचो शेवट जावन आसा एक कुटुंब बांदून हाडचें. एक सोबीत गंधार आसा, कुटुंब थंयसर लग्न कितें जावन आसा पळय तें कुटुंबां जिविताक आपोवणें तें जावन आसा म्हूण तें कथार आमकां सांगता. त्या देखून आज तुमकां दोगांनाक एक आपोवणें मेळ्ळें आसा काजर जावन, बट ह्या काजराचो ह्या लग्नाचो शेवट जावन आसा तुमी एक कुटुंब बांदून हाडचें आनी कुटुंबाक एक धाकटुली पोवीस सभा म्हणटात. ह्या देखून ह्या पोवीस सभा बांदून हाडच्या कामाक तुमकां दोगांनाक आपयलेलें आसा. कित्याक म्हळ्यार कशें तुमकां आज हे सगळे डिस्ट्रॅक्शन्स आसात, काजरी जिवितांत हे असलेच डिस्ट्रॅक्शन्स येतले, पूण विल्मा आनी विल्सन सोडल्यार दुसरें डिस्ट्रॅक्शन आसूंक साध्य नजो तुमच्या जिवितांत. ह्या देखून तुमच्या काजरी जिविताचे 4 खांबे उगडास दवरा. लव, फिडेलिटी, रिस्पेक्ट अँड रिस्पॉन्सिबिलिटी. मोग, विश्वासीपण, एकामेकाक मान आनी गौरव आनी एकामेकाची जबाबदारी. हे 4 खांब्याचेर तुमचे काजरी जिवीत बांदून हाडटा जाल्यार कोणूच तुमच्या काजरी जिवितांत मोदी प्रवेश जावंक सोंसना. अँड सेकेंड, कदाय सदांच आसतावन तुमी तुमच्या काजराचे वस्तू न्हेसनासतना भायर वचनाका. वॉट डू आय मीन? आज तुमी न्हेसलेले वस्तूर न्हय. आयच्या वाचपान तें सांगलेलें आसा काजराची वस्तुरां 3 जावन आसात. हार्टफेल्ट कंपॅशन फॉर इच अदर, एकामेकाक कणवळ्यान तुमी मोडचें. जनरॉसिटी वन टू दी अदर, उदारपणान तुमचे कांयच फाटी दवरनासतना तुमी आनीकल्याक दिवचें. आनी तिसरें आसा ह्युमिलिटी, जेंटलनेस अँड पेशन्स. हें सांबाळूच्या पत्रांत ती उतरां. ह्या देखून हें कितें काजराचे वस्तूर आसा पळय, एकामेका खातीर कणवळाय, एकामेका खातीर उदारपण आनी एकामेका खातीर सोंसणीकाय तुमी जिवोवचें. तवळ तुमच्या काजरी जिवितांत कसलेय समस्या आयल्यार देव तुमकां राखतो. आनी आखरीक जावन कुडासतना तुमच्या काजरी जिविताचो फळ कितें जावन आसा पळय, इट इज नॉट द सुपर नॅचरल ग्रेस. खरें आज देवान दिवची कृपा तुमकां जाय, बट मोर देन दॅट इट इज द लव ऑर कॉन्जुगल लव बिटवीन बोथ ऑफ यू. तुमचे मदें कितें आकर्शण जातलें या मोग जातलो पळय तो, इट इज नॉट ओन्ली फिजिकल, तो केवळ कुडीचो मोग न्हय, इट इज इंटग्रल लव. तो सोसा आनी ह्या मोगा वरवीं तुमी एकामेका खातीर दियात. देवा तुमकां ह्या काजरी जिविता मुखांत दिवच्या भुरग्यांक तुमी स्विकार करात. जिविताच्या देण्या खातीर सदांच तुमच्या जिवितांत उक्ते रावात आनी अशें तुमच्या जिवितांत काजरी जिविताचो फळ जावन भुरगीं फावो जावं दी. अशें एक ल्हानशी पोवीस सभा बांदून हाडूंक देव तुमकां आदार दिवं दी. आज हांगासर जमलेली आमोन सकट तुमकां तुमच्या खातीर मागतले आनी मुखार एग्जाम्पल दिता आसतना लायला मजनू या रोमियो जुलियट तांचें एग्जाम्पल दिवचें नाका. पगार विल्सन आनी विल्मा म्हणून सगळ्यांनी तुमचें एग्जाम्पल दिवंक तुमकां फावो दी. तुमकां दोगांना बरें काजरी जिवीत हांव मागता. न्हू पोवीस सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या पुरचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून कीर करशाक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पोवीस स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावून आनी लग्नाचे हेर कायदे पाळून ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी मोडटा आनी गठाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवशाक पोवीस सभेचेर हांव तुमकां विचारतां. विल्सन आनी विल्मा कोणेंच बोड करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान
लग्न जावन तुम्ही हांगा आयल्यात. आमी हांगा आयल्या. वय हांव हांगा आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखून तुम्ही तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुम्ही तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक बोट जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव विल्सन तुका विल्मा म्हजी पतीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव विल्मा तुका विल्सनाक म्हजो पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हणून भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्प आपल्या दयाळपणान तिरको आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरो जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नाय. ह्यो मुदयो आनी तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणावण तुम्ही एकामेकाक दिवंक येतात. हांचेर आनी ह्या आंगाराचेर सर्वेस्पर्धेक आपलो आशिर्वाद घाला. विल्मा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे. विल्सना म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे. पवित्र लग्नाच्या साक्रामेंतांत एकवटलेल्या विल्सन आनी विल्मा तांच्या आवय बापाय समेस्त कुटुंबा पसत पवित्र सभे पसत आनी आम्हा समेस्त पसत आतां आमची प्रार्थना सर्गींच्या बापाक आमी उबारूया. घडयल्ल्या लग्नाच्या संस्काराच्या पवित्रपणान परगडच्या इगर्जमतेच्या वडिलांक प्रत्येक कुटुंबी ह्या संभ्रमांत हजर जाल्ल्या मणियरांक तुज्या आशिर्वादांनी मोगान सांबाळूंक मागता. आज लग्नाबद्दल एकवटयल्या विल्मा आनी विल्सनाक तुजे बेसांव लागून विश्वासपणान आनी मोगान तांणी जियेशे आनी कुटुंबांची नियत संतोष भोगीशे दया कर म्हूण मागता. विल्मा आनी विल्सनाच्या जिणेत येदोळी मोग दिल्ल्या आवय बापाय आनी कुटुंबादारांक तो पाव तांचो मोग त्याग आनी सॅक्रिफीस मनान घे. कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सत्सांची रीत लाभय म्हूण मागता. लग्नाच्या संभ्रमाक हजर जाल्ल्या आशिर्वाद दी. तांच्या कुटुंबांत संतोष आनी मोग रास करून ती कुटुंबां मोगाची बिडारां जावं म्हूण मागता. व्हंकले न्हवऱ्याच्या प्रोत्साहन दिवपी सांगात मनशाक मोग मैपा सामान बांगांत एकवटाय
तांचे मारिफात व्हंकले नवऱ्याच्या नव्या कुटुंबाक मोगा हाडून म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. ससनाच्या निसर पदवीदार देवा, ही तुझी भुरगीं विल्सन आनी विल्मा तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नांत एकठांय जाल्यात. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां भाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवप आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडखळींचेर जैत व्हरून सरकार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमेन. तुमच्या भावनासो उडूसो तुमच्या भावनासो तुमच्या जिनेसो या तुमच्या कष्टाचो तरी स्वीकार कर म्हूण मागता. म्हज्यानी तुमचे हे बलिदान सरपददार देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका भेटयता. ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावाक विल्सनाक आनी भयणीक विल्माक एकवटाय लायली. तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तांकां सदां एकवटलेली मैपासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदुदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवसैमान जेजू सगळे मनशांक वांटो दिवंक येवची लय तुवें आनी तांकां करून जेजू सांगाती तुजे महिमेची दायची सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुणाच्या उत्पन्ना वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलो इतकच्या काळा काळी उतरावरती येवचे ही तुज्या मोगाची. त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळ खुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडता.
देखून सगळ्या दुथा भक्ता सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धरून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी करागात आपले कुशेन कश्ट बरान सोसूंक वयच्या आनी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. तेच परीन जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातल्यान पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें रगत पातकाचे बोगसाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वरवतले हे म्हज्या उद्दासाक करा. Porta so good purgatoria. जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उद्दास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सरुणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सरतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावलोकच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रति मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगाती मागे मन धरून दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या ह्या सगळ्या भक्तां बराबर सांजुजे संगता सासणाच्या सुखांत आमकां बांदतो दी. तांचे संगता तुजी मायमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू जाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोच्चदार बापा सर्वत्र
आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्ले प्रमाणे सगळींच्या बापा लागीं आमी सांगाता मागया. आमच्या बापा तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आयच्या दिसा व्हंकले न्हवऱ्याक विशेष पवित्र सभेचें मागणें आसा. ह्या वेळार व्हंकले न्हवऱ्याक दिबी घालची आनी आमी तांच्या मोगाची ह्या पवित्र सभेच्या उतरां बराबर ह्या जोड्या पासून मागया. पवित्र बाबा, मनशां तुज्या सारके स्वर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम पोताक पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करून तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तो सुभावर्त्याचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडिल्ले लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर विल्सन आनी विल्मा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवन आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें कुटुंब विनंतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हानवड करून तुज्या सगळींच्या कुटुंबाचे सादे जावंक तूं तांकां तयार कर. हे तुजे दुवे विल्माक तुज्या शुभाम देण्यानी पर. पत्नीचे आनी आवयचे आपल्या कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोपोवन ह्याय तुज्या पुता विल्सनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवन. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंकय तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सगळींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. स्वामी जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार तुजेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सगळ्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दिया. देवाची श्री संसाराची काकूत, देवाची श्री संसाराची काकूत आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. काना शहरांत लग्नाच्या माटवांत आजाराचो लग्न पवित्र केल्लो. आज विल्सन आनी विल्मा लग्नाचा संबंध एकवटलेलो. तोच जेजू ह्या वस्तूच्या रुपाकाल हजर आसा. आमचे ते येवंक तो आशेता. ताच्या मोगाच्या जेवणांत वांटेली जावची आमी सर सुभाग.
वेल्मा तुझ्या पुतानी धुव्याच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारात एक जागी आमची भाऊ बहिणी सदा तुका एकवटली राहू आणि आपल्या लग्नाभ्यासातल्या तुझे नाव आणि तुझं मोग मनशा कळीत करू. क्रिस्ता आमच्या समयावर मोगाच्या भाऊ बहिणीनो आणि प्रत्येक जाऊन पवित्र लग्नाच्या एकवटांत सगळ्यात आज साक्रामेंट जोडलेल्या विल्सन आणि वेल्मा हांगासर असल्या सैऱ्या ह्या जागाच्या इश्ट ह्या जागाच्या तुमच्या आवय बापायच्या कुटुंबाच्या लागशिल्ल्या सैर्य देवेंद्र इश्टामत्राच्या समेत ताच्या नांवान आमी तुमकां अभिनंदन पटयता. कंग्रॅच्युलेशन्स अँड विश यू अ हॅपी मॅरीड लायफ. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. लोक तकली बघून ती जोडा आशिर्वाद जोडा. सर्पदुदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावं पावो. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूट करूं आणि तुमकां आधार दी. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगांत सदांच बरो आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर्पद्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालो. वसोनेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, think I've lost my way, still you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its
missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word.